इंडियन नॅशनल काँग्रेसाक एफिलिएट जावन जे तेजो मेन हेतू आशिल्लो की पोर्चुगीज रुलाक भागोवप. फोर्थ बर्थडे एनिवर्सरी सेलिब्रेट करता डॉक्टर टीबी कुनियाचो. आयज आमचे सगळे वेरियस पॉलिटिकल पार्टीज एनसीपी टीएमसी तशें काँग्रेसीचे सगळे नेते लोक आसा आनी आमी इतलेच सांगपाक सोदता की टीबी कुनिया जो आशिल्लो जो 1928 गोवा काँग्रेस मुवमेंट फॉर्म केल्लो आनी तेजे उपरांत तेणेन 1938 जे इंडियन नॅशनल काँग्रेसा कडेन एफिलिएशन घेतलें कित्याक आमकां सुटका दिवपाक. ह्या कारणा खातीर तो फोर्ट आग्वादा जेलीनूय पडलो, तो डिपोर्टूय जालो पोर्चुगलाक आनी तेणेन एक बुकूय बरयल्लें की 400 years ऑफ फॉरेन रूल एंड डिनॅशनलायझेशन ऑफ गोवन्स म्हणून. तशेंच तेणेन न्यूज पेपर बरयल्ले फ्री गोवा म्हणून. सो ह्यो जो आमचो गोंयचो हिरो जो आसा, फादर जो आसा, खंय ना खंय तेका आयज जो मान सन्मान पळय सरकारान दिवपा जाय आशिल्लो तो दिवना आनी जे नाका त्या मनशांक तांकां एक ग्लोरिफाय केलेलें काम हे सरकारान केलेलें आसा. सो आमी मागता सरकाराक जे मनशान नॅशनलिझम हाडलें, जो फर्स्ट सिव्हिलियन आशिल्लो, जो कोर्ट मार्शल जाल्लो गोंयचो, जो टीबी कुनिया आसा, तेका चडांत चड मान सन्मानाचो काम करपा जाय. आनी आमी गोंयच्या लोकांक सांगता की जे टीबी कुनियान बुन्याद लायली ती गोंयान, ती बुन्यादीची फळ पळय आसा ते सगळ्यांनी कोडपाक जाय आनी जे टीबी कुनियान काम केलें ते आमी कामूय घेवन फुडें वचपाक जाय. He is like a father of our nationalism, Goan. ताणे जाय तो सफर जाला. सफर म्हणजे कितें आहा, इवन पोर्चुगेजान देखून तेजेर एक सेंटेन्स मारले 8 वर्सां तो जेलीन. पूण जेन्ना 8 वर्सां त्या पोर्तुगेजान तेजेर सेंटेन्स मारून हो 8 वर्सां देखून जेन्ना हिंगासान गोंयासान ताका इवन पुर्तुगालाक देखून डिपोर्ट केलो. हो टिबिकुना आयज जाय तो सफर जाला. जेन्ना ताका रिलीज देखून केलो पुर्तुगेजान तेन्ना ताका परत देखून बॅन घायलें की गोवा येवपाचो म्हणून. ही ताची हिस्ट्री सगळी आहा. आयज असले ग्रेट लिडराचे जोरी तर चोवपाक वचत जाल्यार असले लिडर म्हणटा ते आयज आमच्या जगान ह्या आमच्या गोंया आसूंक जाय. जेन्ना ह्या लिडरांचेर कसलोय प्रेशर येयलो, कितेंय दबाव येयलो जाल्यार लिडर एक पार्टींतले दुसरे पार्टीन धांवता, एक कडेच्या दुसरे कडेन धांवता. हे सारखें न्हू. आयज टिबिकुनान आयज जर हे भाशेन केल्लें वा आपले स्वताचे चिंतले जाल्यार गोंयचे इतले आमी मुखार पावपाक शकना आसले. आयज ह्या गोंयाक हांव एक नांव उतर दिता. जेन्ना ही इज द फादर ऑफ गोवन नॅशनलिझम हेजेर तर म्हणटा जाल्यार तो नीज गोंयकार असो म्हणटा हांव. आनी तो गोंयकार कित्याक हे हेजेर न्हू आयज गोंया तेणें सांबाळलें. इवन म्हाका दिसता इफ आय एम नॉट मिस्टेकन इवन ही फाउंडेड काँग्रेस कमिटी इन गोवा. ते गोंयच्या पासून सगळ्यांक तेजेर हे आसलो. पूण हेंच आयज आमच्या जगान आमच्या हितून हें चलना. हें कित्याक चलना? कित्याक स्वार्थी जावन आसा.
गोंयकार जे पॉलिटिशियन जे हे सुवाती जावन आसा आयज एक पार्टीन गेले दुसरे पार्टीन वयता दुसरे पार्टीन तितले पार्टीन येता पूण एक काँग्रेसाक म्हणटा तो एक हे आहा जेन्ना खंयच्याय पार्टीचेर गेलो जाल्यार परत हे पार्टीनसून ते पार्टीन गेलो ते पार्टीनसून परतून येवपाक देखून काँग्रेसाचे सदांच हेर ओपन आसता सो हेजेर आयज आमी विचार घेवपा जायो आनी आमी एक डिसिजन घेवपा जाय जेन्ना जो कोण गोंयच्या पासत आवता गोंयच्या पासत बरें काम करता तेन्ना आमी ताका हे दिवपाचो एक तांकां दिवपाचो आदार आसा सो ताका लागून आयज आमी हे ग्रेट जे ट्रिब्युनल हेजो आयज उगडास करता आनी उगडास करपाचो कायदो कारण आयज जल्माचो दीस ताच्या ह्या दिसाक उगडास करपाचो कायदो हांव हिंगाच सांगता आयज जे ट्रिब्युनलाचो स्टॅच्यू आयज हांगा आसा खंयच्या हेजेर मॅसाचेर आहा हांव डेफिनेटली हे आतां हांव जेन्ना आमी एक लिडराक तो जावं खंयचोय वो कसलेंय कितें जावं हो आयज एक वेगळोच हेजेर जावन वयता पूण आयज म्हाजी एक भावना अशी आसा की ट्रिब्युनला हेजेर हांवें म्हाका दिसता जेन्ना हांव मिनिस्टर आसतना हिंगा फावंटन घायल्लें आनी इट्स ब्युटिफूल केल्लें हांगा पूण आयज परिस्थिती कितें जाल्या कोण मेंटेन करना सो काँग्रेस कमिटी हॅज टू टेक दिस इश्यू घेवपा जावो आमी सगळ्यांनी घेवया आनी जो ट्रिब्युनलाचो जो स्टॅच्यू हांगा आहा तो बरे पद्दतीन आनी बरो साफ दवरपाक आमी आवडुया Party Goa Pradesh Congress Committee has organized this function and we are remembering our great leader T.B. Guna who was the founder of the Goan nationalism who fought against the Portuguese first by forming the Goan Congress. Then after some years he affiliated to the Indian National Congress and I just want to tell that he was the first civilian to be court-martialed by the military court and then he was deported to Portugal. And 8 years from I think 1946 to 1954, he removed his life in Portugal jail. After 54, after 8 years, he was released, but he did not get scared, did not keep quiet. He came back and again he fought for this Goan struggle. So it's a very big honor that we are doing this thing for him. And also, we should remember his ideals, his principles, because right now what is happening in Goa is very bad. It's all communal issues, divide and rule and all. So we all should become one, and I think Congress is the only party which can unite Goa in India. So all of us are requested to support the Congress party. Thank you. आमी हांगा हाजीर आसा डॉक्टर टी.बी. कुनिया हाजो जे 134th ताजे बर्थ रिमेंबर आज उगडास करता हे जे लिडर आतांच सांगला दिस डॉक्टर वॉज अ फादर ऑफ गोवन नॅशनलिझम और नॅशनलिस्ट जे पुर्तुगेजाक तेन्ना भायर मारता तेन्ना ताका एक्झायल केलो अरेस्ट केलो तर बी ताका तेणे जेलींत रावन जे स्क्रिप्ट हे नॅशनली जे केला तेणे बरोवन तांकां जे जेलींत रावन पिसान केला आज हो आमी उगडास करता असलो मनशाचो जे डॉक्टर टी.बी. कुनिया जे आतां आमचे कॅप्टन बाबान सांगला जे ताजे तो जो उजो आहलो तेन्ना तो आयज गरज आसा आयज जे गोंयकारांक जो उजो पेटोवपाक आयज गरज आसा जे आयज जे चलता हे ब्रास जुमला पार्टीचे जे आयज काबार जे अनएम्प्लॉयमेंट आनी जे म्हारगाय जे आतां हांगाच पोर्ट टावना जे कोलाचे एजिटेशन जावं डबल ट्रॅकिंग जे गोंयभर चल्ला आमचे हेरिटेज काबार करूंक सोदता हे आयज हे क्रोनी कॅपिटलिस्ट आयज गोंयभर काबार करूंक सोदता तशे हेजे भाशेन आमचे ग्रेट लिडर जेन्ना हो उजो हांव सजमता आयज गोंयकारां मदीं आसतलो आनी तसोच मुखार फुडें बी हो उजो गोंयकार घेवन वयतले आनी जे काँग्रेस पार्टीचे जे आतां फुडले आमचो उमेदवार येतलो तशेंच आमचो खासदार जे जातलो हो उजो हांव सजमता दिल्ली पार्लमेंटाक पेटयतलो डॉक्टर कुनिया असो एक मनीस जाणे त्या टायमार एक नॅशनलिझमाचो उजो लोकां मदीं लायलो काळजान उजो लायलो आपणाचे प्रोफेशन सोडले सगळे सोडले तेन्ना ताणें चिंतले खंय ना खंय लोकां मदें एक जागृतकाय हाडपाक जाय आनी जी गुलामशाही जी आसा जे आमचे वडील इतलीं वर्सां गुलामशायेन आशिल्ले
तांकां एकठांय करून ही लढाई करपाक पुर्तुगेजांचेर. आनी अशें करून म्हाका दिसता जी सुटका मेवला गोंयकारांक ते पयले जे बी घाल्लें ऑफ फ्रीडम स्ट्रगल आमी ताका क्रेडीट दिवचें पडटा. आयज आमी हांगा सगळे जमा जाल्या. आयज चड आनी चड गरज आसा ऑफ दोज आयडल्स जे ताजे विचार आशिल्ले आदर्श आशिल्ले. आयज चड गरज आसा. आयज आमी गुलाम जाल्ले आसा. करप्शन, अनएम्प्लॉयमेंट, रेप, मर्डर, ड्रग्स हाचे आमी गुलाम जाल्ले आसा. आनी आयज आमी परते ताच्या पांयशे आयले. आयज येता व्हडलो दीस ताजो जल्माचो दीस टू इग्नाइट दॅट फायर ऑफ फ्रीडम फ्रॉम ऑल दीज वायसीस जे आमच्या लोकांक या सरकारान बांदून दवरल्या पळय. देव बरें.